ये देवा मुजा हो एक सैतान नाका नाका म्हळ्यारे वाटेर सदांय मुखार बेठता कामा करची सैतानाची वेसपांगुरचो देवाचो सदांय कितें तरी मुन्नायो अन्नायो करिनासतना आका न्हीदच पडना घेवन ना तर पोरू पातोर मारन म्हज्या कोंब्याचो पाय मोडला काल म्हज्या बोकडेची शिमटी कतरल्या म्हज्या हातात कोयती म्हणी आसली तर या कोल्याची शिमटी कतरती आसली आयलो आयलो त्याने येते येताच आयलो पुल्ला कसा आई पुल्लो तो मार्केटे बाई सरले मासले आडोंगू हा मासली हाडूंक नाही तुझं मांडो बेतूक मुसाळ हाडूंक बाई सरली वय गे म्हणटाना करच्यो पूर अन्न कर्ण आता बागेव तांबुरी वाटे रावण म्हजे कडेन मंगाडे उलयतात काले पुल्लो तो काले उलयताय आम्ही शेजारा एकामेका मोगान असल्यावर बरं नाही गे काले म्हणताय तो कितें गा कितें गाडांगा वचोन खुर्चून म्हणे आयला गी ना तर बोकड्याची शिमटी कातरलो मुनीच एकच पटी इतले बदलावण कितें वाटेर तुजी सुकुरनोळी चिड्डी म्हणून पोट्टू बाईन घालता म्हणून भियेलो गी काले म्हणताय पुल्लो तो खाले जाऊ दे मुझे एकले बायल आसा बळे ही पुरा मुझे करना काम करायचा तितल्याच की मुझ्या बायलेक ते सोबीत ना म्हणून तू का पळयताना तुझ्या बोकड्यांक पळयताना तुझ्या कोंगड्याक पळयताना ते चिडता आता काल म्हणताय तू आले साईबा तुका लज दिसाना बाईलेचो गुलाम जावन बाईले सांगल्या बरें करूंक ये साईबा म्हज्या ताणे सांगलें हांवें करिनातल्यार उपाशींच रावचें पडटा मागीर रातीक ताणे कच्ची कामां भिकारपणाचें म्हाका करूंक जावचें ना कळ्ळें म्हणटाय तूं वस वस कुडचून येवन म्हज्या कडेन तुजें भिंगरी बी सावलें नाका चल चल तुजी वाट तर चल ये पडलो तुका कितें समजना हांव आत्तां मिसा वचून आयलें 4 वरांच्या आनी त्या मिसांक एक शर्माव सांगलो ते म्हाका तुका सांगया म्हूण बगलें तितलेंच आनी काल उरलें तुका म्हजे कडेन उलोवंक काल उरलां तुका म्हजे कडेन उलोवंक ये पडलो सांगूंक आसा आनी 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 काल या तुजे आनी आनी कर्ण हाळे आमचे आदलें पुरा विसरोवन या आमी एकामेका मोग करया कितें म्हणलोय एकामेकाचो मोग करया राव तुका म्हज्या घोवा कडेन सांगून तुजे बँकात मोडिना जाल्यार म्हजें नांव पुल्लू न्हय लज माडो कसो ताचे वयल्यान मिसा कसो आयला खंय वो ये सायबा म्हज्या हाळे का तुका सांगता तुजे कडेन म्हाका व्हरपास लागूना मोग करूंक पाद्राबान सांगलें ते मात्र हांवें तुका सांगचें कळ्ळें न्ही कितें बोगोळताय आतां पात्राबाचें नांव पाड करता आसाय राव तुका 2 लोक सांगून तुजे बँकात मोडिना बट्टांगी नाकी पळय राव तुका ये म्हज्या सायबा कळ्ळें फुट्टा हें गडगडो झगड्यान मारल्या बरी जालें म्हाका जायलें गी म्हाका हें पात्राबांक कांय काम ना गी म्हणून ना तर वटार शर्माव सांगाचें म्हूण सांगतात गी कितें येणे शेजारच्यांक सांगल्यार ते आयकनात ते सांगलें समजता ते जबरदस्त केल्यार आयकनात आनी करची सूख नाही गे आमी शर्मावा दिसा म्हणालो खरें क्रिस्तांव जायचे जाल्यार शेजार सोमो करी
पाहिजे म्हणून ते ताका सांगले तितलेंच पात्रा बागीते ते बटले रे सिजन घालता मार खायचे आम्ही ने शेजारचे वय की म्हणटा